हेर सलूनांतल्यान वापरिल्ली ब्लेडी आनी भलायकी केंद्रांतलो वैजकी कोयर कुणय बायोमेडिकल कोयर ट्रीटमेंट प्लांटान वचपाचो आसलो तरी बोंडबाग बेतोडा फोंडा कोयर सुवातेर लोकांक ब्लेडी वापरिल्ल्यो सिरिंजी आनी IV ट्यूब सापडल्यात. हाचेर गंभीर हुस्को निर्माण जाला. राज्यांत कोयर ही नवी समस्या उरली ना, पूण ह्या कोयरान धोकादायक वस्तू लेगीत एकठांय उडिल्ल्यान धोको वाडत चल्ला. बोंडबाग बेतोडा फोंडा हांगा कोयर सुवातेर कांय ब्लेडी विखुरिल्ल्यो आसात. कोयराची योग्य रितीन विल्हेवाट लावन योग्य प्लांटान धाडपाची खात्री करून घेवपाक थळावे फोंडा नगरपालिकेक सांगतात. अशे तरेन घातक कोयर उडोवप ह्या लोकांच्या भलायके खातीर खरेंच धोक्याचें आसा, पूण हाचेर खर कारवाय करप काळाची गरज जावन रावल्या. आमी आसा सद्या बोंडबाग आसा आनी हांगा तुमी पळयतात की हांगा कचरो आमच्या फाटल्यान कचरो कितलो आसा तो आनी कचरो हो सगळ्या रस्त्या सायडीन आसा. पूण सरकार म्हणटा की हो कचरो जो आसा तो लोक सेग्रिगेट करून दिनात. पूण आमी पळयता हांगा की सेग्रिगेट करून दिल्लो कचरो सुद्दां हांगा एके कडेन डंप केल्लो उरता. ब्लेडी आनी कितें जाय अशें सगळें हांगा आतां उडयल्लें आसा. आतां ब्लेडी कोणाक पांयां लागल्यो आनी कोणाक कसलो रोग जालो म्हणजे ती ब्लेड कसली कोणाक सांगूंक शकना. ते ब्लेडी जर लागली आनी रोग कोणाक जालो हाका जबाबदार कोण? म्हणटरी सेग्रिगेट करून दिल्ले सुद्दां हे एक कडेन घालतात आनी लोकांक त्रास करतात. जर हे सेग्रिगेट करून सुद्दां जर दिवन सुद्दां जर एक कडेन दवरिना हो सगळ्यो ब्लेडी एक कडेन सगळ्यो जशी इंजेक्शनां आहा थोडी सगळो कचरो हांगा तरे कचरो हांगा आसा. आतां हाचेर कोण जबाबदार? हाका जबाबदार कोण अशें लोकांक प्रश्न पडटा. आनी लोक हांगा कचरो उडयतात कित्याक हांगा ही सुमसाम जागो आसा जागा जी आसा ती लोक उडयतात कचरे. म्हणजे कचरो जर उडयता जाल्यार हांगा कितें तरी सेफ्टी करपाक जाय. तेंय सेफ्टी केल्ली ना म्हणटकीर लोकांक डस्टबीन दवरली ना अशें दिसता. ताका लागून हांगा प्लांट लागींच आसा, कचऱ्या प्लांट लागीं आसा. ते कचऱ्या प्लांटाक भरले सारको आसा. ताजेर गव्हर्मेंटान कितें तरी उपाय करचो, मुन्सिपालिटीन कितें तरी उपाय करचो आनी हो प्रश्न सोडोवचो. हे आतां खूब तेंप जालो त्या जाग्यार ते डंप हाडून उडयता. आतां कोण उडयता आनी कितें तें कळना. पूण रातच्यो गाडयांनी येता. आतां मेडिकल वेस्ट हो सामको डेंजरस सामके आनी ते हाडून थंय उडयता. आनी त्याच बरोबर ते चिकन मटण हे सगळे नाका ते वेस्ट हाडून थंय उडयता. आमी पळयता ब्लेडी उडयल्ली आसा म्हणून. ब्लेडी तेच मेडिकल हेजे सगळेच हे हाडून थंय उडयता आनी म्युन्सिपालिटीचो तेजेर अजिबात लक्ष ना. ते तेंच्यांनी कितें जे मेडिकल उणें तेंचे बायोटेक हें केल्लें आसा त्या जाग्यार व्हरोन तेंच्यांनी ते डिस्पोज करूंक येता. पूण म्युन्सिपालिटी आमची तेजेर लक्ष दिना. तेंच्यांनी मातसो लक्ष दिवन हे जे पळय आतां सद्या इतली गार्बेज पळय थंय हें जाल्ली आसा तेजेर कितें तरी म्युन्सिपालिटीन विचार करून ते बंद करपाचें मातशें पळोवपाचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.